नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मंत्रालयाच्या स्थापन दिसाचो उगडास करपा खातीर सहकार खातें 6 जुलय 2025 दिसा राजीव गांधी कला मंदिर फोंडा हांगा एक दिसाची कार्यावळ घडोवन हाडटा. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत मुखेल सोयरे आनी सहकार मंत्री सुभाष शिरोडकार हे मानाचे सोयरे आसतले. सहकार भारतीचे संस्थापक वांगडी सतीश मराठे हे मुखेल उलोवपी आसतले. ह्या संदर्भात सचिव सहकारूय हाजीर आसतले. सहकारी संस्थांच्या निबंधकान सगळ्या लोकांक व्हड प्रमाणात हाजीर रावचे आनी ते यशस्वी करचे अशें आवाहन केलां. गोंयचे पंढरपूर म्हणून फामाद आशिल्ल्या दिवचल म्हालांतल्या विठ्ठलापूर सांखळी हांगाच्या श्री विठ्ठल मंदिरान आयज आषाढी एकादशी निमतान विंगड धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. ह्या निमतान श्री विठ्ठल मंदिरान सकाळ सावन अभिषेक करपाची संद भाविकांक मेळटली. त्याच प्रमाण दिसभर तरेकवार धार्मीक कार्यावळी आनी सांजेवेळा सांस्कृतीक कार्यावळी जातल्यो. त्याच बरोबर दिवचल म्हालान नार्वे, मुळगांव, सांखळी, हरवळे ह्या भागांनी आषाढी एकादशी निमतान तरेकवार कार्यावळी आयोजीत केल्यात. इतले मजगतीं आषाढी एकादशीच्या निमतान काल शेनवारा सांखळी रवींद्र भवनात अवघाची विठ्ठल ही कार्यावळ जाली. कोंकणी भाशा मंडळ गोंय हांणी घडोवन हाडिल्ल्या 24व्या शणै गोंयबाब कथामाळेची केंद्र पावण्यावेली फेरी अंदू 2 ऑगस्टाक जातली अशें भाशा मंडळान कळीत केलां. जिल्लो पातळेवेली फेरी 10 ऑगस्टाक जावपाची आसा. केंद्र पावण्यावेली ही सर्त वट्ट 19 केंद्रांनी जातली. 12 तालुक्यांतल्या 12 सुवातींनी ही सर्त घेतले. त्या शिवाय कुंकळी, बार्देस, फोंडे, तिसवाडी, शिरोडे आनी मडगांव ह्या 6 अतिरिक्त केंद्रांनी ही सर्त जावपाची आसा. साश्ट आनी केपें तालुक्या खातीरची सर्त कुंकळी केंद्राचेर जाल्यार शिरोडा केंद्राचेर शिरोडे, बोरी आनी पंचवाडी पंचायतीच्या वाठारांत येवपी शाळांच्या विद्यार्थ्यांची सर्त जातली. वट्ट 160 परीक्षक आनी 300 वयर आप वावुरपी ही सर्त यशस्वी करपाक वावुरतले अशें कथामाळ सर्तीचे संयोजक उल्हास गांवकार हांणी कळयलां. 1ली ते 4थी, 5वी ते 7वी आनी 8वी ते 10वी अशा 3 गटांनी ही सर्त जातली. ही सर्त विशेश विद्यार्थ्यांच्या शाळां खातीरय उक्ती आसतली अशें कळीत केलां. कथामाळ सर्ती संबंधीची सगळी म्हायती आनी नेम गोंयांतल्या सगळ्या मुळाव्या आनी माध्यमीक शाळांनी पावल्यात. फाटल्या 12 वर्सां सावन प्रलंबीत आशिल्ल्या पगारवाड सरकारान बेगोबेग दिवची अशी मागणी अखिल गोंय पंचायत सचीव संघटनेन काल पणजे पंचायत संचालकाची भेट घेवन केल्या. तशेंच पंचायत सचिवाचें पद बदलून ते पंचायत सेवक म्हणून करपाच्या प्रस्तावाक संघटनेन विरोध केला. अशी पदां बिहार आनी झारखंड राज्यांत आसा. गोंयांत अशा पदाची गरज ना आनी शिक्षणीक पात्रतायेच्या तुळेन ही कमीची पदां थारता अशें संघटनेन म्हणलां. तशेंच सद्याच्या पंचायत सचिवाच्या पदाक पंचायत सेवक म्हणून रुपांतरीत करपाक संघटनेन विरोध केला. तशेंच कृत्रीम बुद्धिमत्ता आदारीत हाजिरी पद फकत पंचायतींत न्हय तर सगळ्या सरकारी कार्यालयांनी चालीक लावपाची गरज आसा अशें संघटनेन म्हणलां. अखिल गोंय पंचायत संघटनेन हे प्रस्न 1 सप्तका भितर सुटावे करपाचें आश्वासन ह्या वेळार पंचायत संचालकांनी दिल्या. पणजी वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत कमाल तापमान 31° नोंद जाला तर किमान 25° नोंद जाला. राज्यांत फुडलो सप्तकभर व्हडा प्रमाणांत पावस पडूं येता अशें वेधशाळेन कळीत केलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.